చెట్టు కెళ్ళే పల్లె ఎత్తను మెగల్ నెయిల్స్ కట్టుకొని ఒక మనుసంలా ओ वही वे गुंडा तू हे विषय मक कालीची संकाशील ना आज कसलक सांगतास आज नेल्स कट करूक जाय ना मो ఓ వైవన్న కోలాజి నెయిల్ కట్టుకొనజ్జు कसलक म्हणा रे आज सॅटर्डे नवे शनिवारचे दिवस केस दवो एक नंग उठदवो कट करचक नज्ज ಕೋಲನ್ನ ಕಟ್ಟುಕೊನಜ್ಜು ವಿಂಗಡ್ ದಿವಸ ಕರಿಯತ್ಕಿ विंगड दिवस कोरियत रे ट्यूसडे आणि सॅटर्डे करचक नज्ज म्हणून सांगतात तक्का एक कारणस ಓ ಹಕ್ವರ ಕಾರಣ ಅನ್ನ ಕೋನ್ ಕರಂತೆ ट्यूसडे कसले कट करचक नज्ज मळरी ट्यूसडे मळर कसने मंगळवार नव ते मंगळ ग्रहक संबंधपट्टील दिवस मंगळ ग्रह मळरी मार्स प्लॅनेट हे मार्स प्लॅनेट म्हणजेच नव खंडपटी एक पॉवरफुल प्लॅनेट मंगळवार दिवस नंग कुटदव कट करचे एक केस दव कट करचे निमित्त हे मार्स प्लॅनेटाचे शक्ती अस नव ते डिस्टर्ब दत्ता म्हणचेक ನಂಬಿಕೆ ಅಸ हे ग्रहाचे शक्ती डिस्टर्ब दवच निमित्त ते आमका एक नमने बॅड लक हाडता जाऊ आमगेल मन्नाके कंडपटे एक नमने किरकिरी येता म्हणचेक ನಂಬಿಕೆ ಓ ವೈವನ್ನ तसले शनिवार कले केस कटकोनी शनिवार म्हणून सांगला रे ते सॅटर्न म्हणजे शनी ग्रहक संबंधपट्टील दिवस हे ग्रह असतं हे शिस्तुक संबंधपट्टील ग्रह म्हणजे डिसिप्लिन हे दिवसवरे केस कट करचे निमित्त ते आमका बॅड लक हाडता एक आमका कसले तरी दुडवा विषय ತೊಂದರೆ जाता म्हणजे ನಂಬಿಕೆ अस आम्ही त्या दिवस केस कट करचे निमित्त शनी देवाक कोप हाडसूचे चान्सेस अस म्हणून नमगताती हांव ಎದ್ದೊಳರೆ ಸಂಗಿಲ್ಪುರ असतवे गुंडा ते ನಂಬಿಕೆ म्हणजे आमगेले पूर्वजतांनी पुरा नमगुंगेन आयलेले तशी दावनु आम्मीवरे फॉलो करता असती हक्का कसने सायंटिफिक प्रूफ ಮುಂಚೆನ हे ತಂಗೆಲೆ ನಂಬಿಕೆಗೆ ಸೊಳ್ಳೆಲೆ फुडली कालांत कसन करचेशील म्हळरी कप्पण काढताला सातने तांका वारांत एक दिवस रज म्हूण सांगून दिवचे आशिल्ले ते चढावत शनिवार त्यांनी रज घेवचे आशिल्ले एक मंगळवार दिवस रज घेवचे आशिल्ले तशी हे कंटिन्यू जावंक आयले दिवस वता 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 हे एक नमने मूढनंबिके म्हणके जाले ಓ ವೈವೆ आणि अम्मा सांगता आशिल्ली रात्रीवरे नेल्स कट करचे नज्जु म्हणून त्यावरे वैवे अन्न अज्जी बग्गेवर एक कहाणी अस गुंडा कसन म्हळरी रात्री टायमारी नेल्स पुरा कट करचे निमित्त त्या घराक नेगेटिव्ह एनर्जी येता एक त्या घरांत आशिल्ल्यांक बॅड लक हाडता म्हणजे एक ನಂಬಿಕೆ आशिल्ले हे वरे ತಂಗೆल ನಂಬಿಕೆ मात्र विषय कसन म्हळरी फुडली कालांत करंट पुरा ना आशिल्ले करंट ना आशिल्ले तेन्ना रात्री टायमारी नेल्स पुरा कट केले रे ताज निमित्त कोणाके तरी गाय जाता म्हणून सांगूंक रात्री टायमारी नेल कट करचे नज्जे म्हणून आमगेले पूर्वजांनी केलेले त्यांची मुखार कंटिन्यू जावंक आयले आजी म्हाका सुमार विषय कळले तुमकां कळले की तुमका आयचे व्हिडिओ इष्ट जाल्ले असल्याने एक लाईक बटन ಒತ್ತಿ तशीच अनेक कोणी तरी पातळ माय यूट्यूब चॅनल सब्सक्राइब करनी जाल्यार आत्ता वचून सब्सक्राइब करती आमगेले हे व्हिडिओ फ्रेंड्स आवत शेअर करती हांव आनी नेक्स्ट व्हिडिओ मेळटा धन्यवाद।